वाडपेडे हितून आमकां जात पात धर्म कांय ना. गेली 35 वर्सां जवळ जवळ आमी एकठांय अशींच आनी हें रिलेशन आमगे सदां आसा खंयच्याय घरा देखून कळ्ळें. बाब कसो चालला तुमचो प्रचार आतापर्यंत? न्ही गेल्ले हांव 30-35 वर्सां राजकारणांत आशिल्ल्यान म्हाका ह्या तरी लोलये पंचायतीक वाड डोर टू डोर कॅम्पेनींग करपा जाय म्हण ना. तरी आसतना म्हाजे जे बरे मागपी वाड्या वयले प्रत्येक वाड्यार खंय खंय भोंवता म्हण हांव मदीं मदीं येवन विजीट दिवन वता. म्हाजे हिशपान म्हाका विचारचे परस मतदारांक जावं कार्यकर्त्यांक विचारल्यार चड बरें आन्सर दितले. जाल्यार सगळ्यो पंचायती कवर करप जाल्यो, सगळ्यो मतदारां कडेन पावप जालें. म्हाजे हिशपान पळय आमी डोर टू डोर जरी जालें ना, आमी गांवडोंगरी खोतीगांव आमच्या माननीय आमदाराच्या मार्फत कॉर्नर मिटिंगी चालू आसात. गेले 4-5 दीस झपाटो लायिल्लो आसा आनी आजच म्हाका दिसता आमी गांवडोंगरी आनी खोतीगांव कंप्लीट जाता आमचे. उरते आमचे कॉर्नर मिटिंगे लोलयां पैंगिणी रातीच आमगे पैंगीण जाली, पोळ्यां जाली म्हालवाड्या सारक्या. आनी काल हांव डोर टू डोर थोडोसो तळपण सारको आनीक गालजीबाग सारको गेलो. जसो टायम मेळटा तशें बाकी कडेन आमची कॉर्नर मिटिंगी चालू आहा. आनीक म्हाका दिसता 1 न्ही 2-3 फेरी तरी जाल्यो, कित्याक सतत आमदार आनी आमी भोंवत आसतात आनी संपर्कां आशिल्ल्यान कंप्लीट जाल्लो आसा. कितली लीड कमी मेळ्ळे दिसना तुमकां प्रचार करपाक? न्ही बरोबर प्रचारा दीस कमी मेळ्ळे, पूण जर काम करपी आनी काम केल्लें आसत, वळख आसत जाल्यार म्हाका दिसता प्रचारा दीस कमी आसा अशें म्हाका दिसना. सादारण कितली लीड एक्सपेक्ट करता? ना हांव खंयच्या हेजेर भाकीत व्यक्त करना, कित्याक शेवटी मतदार राजा आसता. पूण म्हाका खात्री आसा, म्हाका म्हणचे परस माननीय आमदाराक खात्र आसा आनी कार्यकर्त्यांक आसा, भारतीय जनता पक्षाक आसा आनी जे म्हाजे बरोबर म्हाजे कार्यकर्ते आनी अशेंय न्ही ह्या खेपेक भारतीय जनता पक्षाचे दुसऱ्याय पक्षांतले जे कार्यकर्ते आहा ते म्हाका फूल सपोर्ट करतात. म्हणून विजय हो निश्चित आसतलो. पूण ते ऑपोजिशन जे आसा पळय ते म्हणटा की बीजेपीची वोट आमकां मेळटली म्हणटा. जशें तुमी सांगता पळय तशें ते तशें सांगता. येत्या 22 तारखेक कळटलें न्ही रिजल्ट येतकीर. डेव्हलपमेंट वर्क बी कितें चितले आसा ते निवडून येतकीर? न्ही म्हाका निवडून येते पयली प्रायोरिटी आसता ती तुमकां खबर आहा. जेन्ना हांवें स्मशानभुमी लोलयेची रिनोवेट केली, ती रिनोवेट करतकीर म्हाका अशें दिसलें प्रत्येक पंचायतींनी जावं म्युन्सिपाल्टीनी ही स्मशानभुमी आसपाक जाय. कित्याक जर आमचो कोणी नातेवाईक आमकां सोडून गेलो जाल्यार आमी ताका अशें हें करपा जायना. शेवटी तांकां खंय तरी आसरो दिवपा जाय. त्या माध्यमांतल्यान म्हाजी फर्स्ट प्रायोरिटी आसतली. जर बाकीच्या पंचायतींनी NOC प्रोवायड केल्यो जाल्यार स्मशानभुमी जावं क्रेमोटोरियम जी आसतलीच. ओके. मान्य करतात कित्याक बेकारी आसा ताका लागून सुद्दां माननीय आमदार जावं मंत्री बसून ते सुटावो करपाचो आमी प्रयत्न करतात. दुसरी तुमी विचारले तुमगेली प्रायोरिटी आनी कितें आसतली काय म्हण. जी हायवेचेर जी गोरवां जी बसतात ती प्रामुख्यान कित्याक एक्सिडेंट जातात थंय तींय मरतात आनी लोकांचो जीव वता. तें जावपा साठी एक कोंडवाडा जाल्यार गौशाळा ही म्हाजी प्रायोरिटी आसतली. तुम प्रचारा भोंवता न्ही, कितें आसा लोकां रिस्पॉन्स कितें म्हणटा लोक? लोकांची हांगा बरें आहा. कितें म्हणटा? हांगा अजय बाब आमकां ना वेळा प्रसंगा पावता सगळ्यो कामां कोण बरो ना जाल्यार रातीन गाडी कितें म्हणना तेगे आमकां पयलीं साकून म्हणजे ताका आमी तो आसा म्हणल्यार तेजे बरोबर आमी सदां आसा. आतां न्ही मुखार सुद्दां आसतली. एज अ यूथ तुमची कितें एक्सपेक्टेशन आहा नवीन झेडपी जाता तेजे कडल्यान? नवीन झेडपी म्हळ्यार अजय बाब आमकां सगळे हेल्पफूल मनीस गांवांत. कितें सांगलें कसलो फोन केलो कितें काम उरलें हाजो काम खंय एक खेळपा लागून डोनेशनां वतात. डोनेशन्स तो आमकां नाम केन्ना म्हणना आज पासून. सो तोच कॅन्डिडेट बरो आसा आमकां. तो जिखलो जाल्यार तेजे कडेन अपेक्षा कितें आहा तुका? जाल्यार कितें करचें हिंगा गांवांत? गांवांत तेणें ऑलरेडी सांगलें आसा. आतां तुमकां पयलीं सांगलें पळय ती तो करतो तें ताणें सांगलें. गौशाळेचेर एज अ यूथ मेंबर तुमचें कितें शें आसा? आमचे म्हळ्यार आमकां सपोज केन्ना खंय कितें खेळपा लागून स्पोर्ट्सा लागून जर कितें आसा जाल्यार तेणें सांगलें. नाम केन्ना म्हणना तें आमकां सगळें तो चड दिता. सो डोनेशन जावं ना कितें ग्रावंड क्लीन करपा जावं सो आमकां सगळें दिता. आनी गांवां कितें अशें प्रश्न आसा अशें तुका दिसता तुजे नजरेंतल्यान? म्हाका तर गांवां अशें कांय दिसना. ना कितें आनी सुदारणा जावपा जाय हेतू भितर? सुदारणा म्हळ्यार आतां रस्त्या ऑटोमेस जातले. तेणें सांगलां 8 कोट्याचे कितें तरी 6 कोट्या कितें टेंडर पास जालो म्हणून. सो तो तेंच जातलें गांवांत आतां सगळें. म्हळ्यार कोणाक रोड केल्ले आसा पयलीं थंय मागीर ऑटोमेस जातले. अजय बाब निवडून येवपा तुमकां खात्री आहा? ताका सोड तुमकां खात्री आहा? हय 100%. कितले %? 100%. 100% खात्री आहा.